नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोकणी खबरात चित्रात तुमका सगळ्यांक प्रणिता नार्वेकराचो येवकार. पळोवया गोयच्यो मुखेल खबरो. नायजेरियनांनी केल्ल्या तांडवा खातीर गोयचे गृह खाते जबाबदार काँग्रेसीचो आरोप. काँग्रेस मागता मुख्यमंत्र्याचो राजीनामो. गोयचे भाजपा सरकार बरखास्त करचे. सुदीप तामणकराची राज्यपालाकडेन मागणी. आणि पर्यटन मंत्री दिलीप पळयेकरा आड परवरी पुलीस स्थानकात कागाळ. आता खबरो विस्तारान. ब्रेस्तारा भर रस्त्यार नायजेरियनांनी केल्ल्या तांडवा खातीर गोयचे गृह खाते जबाबदार आसा. मुख्यमंत्र्याक गृह खाते सांबाळपाक अपेस आयला असो आरोप करून गृह खाते सांबाळपी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान राजीनामो दिवचो अशी मागणी काँग्रेस विधिमंडळ गटान केल्या. मजगती काँग्रेस आणि राष्ट्रवादी काँग्रेसीनय मुख्यमंत्र्याचो राजीनामो मागला. पणजेच्यान यशवंत परब, संजय मुनोली आणि गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. Yesterday, on that incident, there was a total breakdown in the law and order situation in the state. So much so that even the intelligence failed. The way the Nigerians spoke to the police speaks volumes of the language what they are using to the police. Even while talking to SP, even while talking to senior police officers, it is because they are not scared of the police. Targeting only the particular community. Tomorrow any other community can come and this incident can get repeated. Not only this, there could be a bigger incident. In fact, police have not done anything and the police have taken the help of the locals. The locals came to the rescue of the police, and now there is a statement by the police that we are going to take action on the locals. I think the police should introspect and should put their administration in place and see that this type of incidents are well handled. Now we have got so many incidents coming up. We have got Sunburn coming up. We have got so many. The government is planning to give permissions. What is going to happen if somebody plans some attack on one community gets together and plans incident at the site? What will happen? Will the administration be able to take care of it? We strongly demand that there should be action there should be a judicial inquiry, and the most important, the Chief Minister should resign as a Home Minister. He has totally failed and there is a total collapse in the law and order situation. What I am trying to say is that it is not just about Nigerians or it is not just about Kenyans. End of the day, Goa is an international tourism hub and a lot of Indian tourists also come here. What intentions these people come with, and end of the day you can't spoil the name of the state. BJP is come. I think the crime rate has gone very high in Goa, and accountability is needed, and for that I think the Home Minister should resign. How could he make a statement that, or is he giving direction to the police to book the locals who are not supporters of his party? But the locals who came out in numbers emotionally, the Chief Minister gives a direction, says, instead of when the matter, on all fronts, his argument is the matter is under investigation. But when it comes to the locals, he says very categorically, they will be booked for attempt to murder. Now these ramifications of yesterday's incident is going to be international, and the law and order has collapsed, will go to every country, which will be now issuing alerts to their citizens not to visit Goa, and the only person will be responsible is none other than the Chief Minister of Goa and the Home Minister. If we have to save our face internationally, as our President has said, the only alternative is for the Chief Minister to resign and go home, so that we get the message that the man who is incapable of controlling law and order has been replaced. राज्यपालान गोयचे भाजपा सरकार बरखास्त करचे अशी मागणी काँग्रेसीचे म्हणयारे सुदीप तामणकार हांणी केला.
सरकार बरखास्त करून राजपालान गोयच्या लोकांक न्याय मेळोवन दिवचो अशें म्हणत राजपालाक दिल्ले निवेदनाची प्रत राष्ट्रपती आनी सुशील कुमार शिंदे हांकां धाडपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी मुखार सांगला. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. 29 तारखेर मंगळाराक तुम्ही सगळ्यांनी जी भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आसात विनय तेंडुलकर यांच्यानी जी पळय प्रेस घेतली आनी त्या प्रेसान खंय तरी म्हाका अटक करपाचो दबाव सरकाराचेर पळय हाडपाचो प्रयत्न केलो. डायरेक्ट सगळ्या प्रेसाच्या माध्यमांतून संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी पळयलें की आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी करतले आनी म्हाका अटक करपाक आनी दुसरे दिसा अटक जावपाक पुलीस खात्याचेर दबाव येता. जे पुलीस खाते 2 दीस पयलीं 41A म्हणून पळय जे CRPCन एक सेक्शन नवेंच अमेंडमेंट जाला म्हणजे ह्या सेक्शनान एकदा नोटीस काढली कोणाय पुजेचेर कोणाचेर कंप्लेन आसा आनी ताका नोटीस काढली काय पुलीस अटक करपाक शकना. ही बिलां आनी नवी सांगून बेश्टे गोंयच्या जनतेची दिशाभूल करची न्हू. खरी ITI जो आसा तो सक्षम कायदो त्या कायद्या प्रमाणे जी म्हायती मागता ती गोंयच्या जनतेक उपलब्ध करून दिवची. हे सरकार मनोहर पर्रीकार जो राजिनामो बी ना हो राजिनामो बी दिवपाचो नरकासूर न्हू हो कायमचो येयल्लो आसा हेका लजूच ना हांगासर हो गोंयकारांक जेन्ना सोंपयतलो तेन्ना तो खंय तरी घरा वयतलो पूण राजिनामो बी आनीक ना. हांगासर हेणी फक्त आतां कितें राज्यपालान सरकार बरखास्तीचो निर्णय घेवचो पडटलो आनी ते बरखास्त करचे म्हणून हांवें मागणी केल्ली आसा. याच्या रिप्रेझेंटेशनाच्यो कॉपी हांवें राष्ट्रपतीकूय केल्या सुशील कुमार शिंदेक केल्या पूण आयज त्यो दिवंक ना. जेन्ना हांव दिल्लीक वयतलो किंवा हांव फाल्यां दिवाळेचो सण सुटी आसलेल्या कारणान सोमाराक रजिस्टर एडीन धाडपाक शकता पुढून ह्यो हांव धाडटलो आनी योग्य तरेन हे मॅटर फॉलोअप करतलो आनी गव्हर्नरान गोंयच्या जनतेक न्याय दिवचो. हे सरकार बरखास्त करून गोंयच्या जनतेक मुक्तता दिवची. एकदां ताका सांगपाक सोदता पर्रीकाराक की हैदराबाद फॉरेन्सिकाचो जो रिपोर्ट मागलोलो पळय त्या टायमार हँड रायटिंग एक्सपर्टांचो जो रिपोर्ट मागलोलो तो रिपोर्ट उघड करचो हिम्मत आसा जाल्यार सरकाराक. केसी फिलीप नेरीच्यो सेटिंगो करून केसी घेवन फाटीं जावचे ना. हिम्मत आसा चॅलेंज दिता तो रिपोर्ट एक्सपर्टाचो कोणाचो पळय कोणाचेर पळयला तो उघड करा. लोकांक बेश्टे दिशाभूल करपाचें स्टेटमेंट काडूं नाका हांगासर आनी त्या प्रमाणे हे सरकार बरखास्तीच्याच लायकीचे आसा आनी बरखास्त ते बेगीन करचे अशी शेवटी मागणी करता. पर्यटन मंत्री दिलीप पळयेकारान बेकायदेशीरपणान सेरुला कोम्निदादची 399 चौकण मीटर जमीन हडप केल्या असो दावो करून समाज वावुरपी आदोगाद आयरिश रॉड्रिग्स हांणी मंत्री दिलीप पळयेकार तांची OSD आयरीन सिक्वेरा पीटर मार्टिन्स हांचे आड पर्वरी पुलीस स्थानकात कागाळ नोंद केल्या. परवरीच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. An FIR has been filed today against the Tourism Minister of Goa, Dilip Parolekar, at the Porvorim police station in connection with the 399 square meters of Komnidad land which Tourism Minister Dilip Parolekar has illegally grabbed from the Serula Komnidad. So this FIR has been filed against him and also against the administrator of North Goa Komnidad, Irene Sikera, who is currently the OSD of the tourism minister, and also Mr. Peter Martins, who is the attorney of the Serula Komnidad. So the FIR is that the three of them have conspired to ensure that Dilip Parolekar gets prime land of 399 square meters has been given to him for a song. In fact, the price paid by him is only 3,41,000, whereas the cost of that land today is over 1 crore of rupees. So it has been basically a criminal conspiracy by the three of them to defraud the Komnidad of Serula. The FIR has been filed under section 419, which is of cheating, and section 119 and 120 of the IPC, besides the section of criminal conspiracy. So the FIR has been filed today. So the police inspector has assured me that needful will be done as soon as possible. I have requested them to immediately register the FIR and start the investigation so that Tourism Minister Dilip Parolekar can be brought to book.
such a situation is not acceptable when people misuse their power to grab the land. In fact, the matter is also pending before the Honorable Bombay High Court at Goa, and the next hearing is fixed for November the 18th. So that petition which I have filed before the Bombay High Court at Goa is to ensure that this Comunidad land is reverted back to the Comunidad of Cerula. So this FIR today will take care of the criminal part of this offence, which I hope the police will take action and in accordance with law. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पायाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Lucky Enterprises, wholesale and retail shop. Salwar suits, kurti, leggings, nighty. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860 9673497222. Lucky Enterprises. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसव उपरांत तुमकां येवकार. पयलेच फावट 53 नायजेरियन नागरिकांक अटक करपाक मुख्यमंत्र्याक येस आयला अशें उद्देग मंत्री महादेव नायक हांणी सांगला. काँग्रेस बेजबाबदारपणान ह्या प्रकरणात सरकाराचेर आरोप करतात अशी टिकाय तांणी ह्या वेळार केल्या. पणजेच्यान संजय नालीचो रिपोर्ट. पयले फावटी हे नायजेरियन लोकांक जे आसात तांकां 54 लोकांक अरेस्ट जाल्ले आसात. ताचे मुखार संपूर्ण चौकशी जातली. पण आयज पर्यंत कोणेच अशें धाडस करूं नाशिल्लें की जे कोण मस्ती करतात, जे किनारी भागांत धुमशाण काडटात, जे ड्रग्सां भितर इन्वॉल्व आसात, ह्या संदर्भाची कृती करपाची, कारवाई करपाचें आज पर्यंत कोणेच धाडस करूं नाशिल्लें. तें धाडस आमच्या गृहमंत्र्यान म्हणजे माननीय मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा आनी मुखार कितें योग्य कारवाई जावपाक जाय त्या खातीर आमचें सरकार जें आसा हें बांदील आसा. हांव तरी गेल्या 5 वर्सांक विरोधान काम केल्लें आसा. आमी आमच्या
पक्षाक प्रामाणीक आसात. आमी हेवटेन ते वटेन उडी मारपाचो केन्ना प्रयत्न करना. पण विजया सारको एक दगाबाज मनीस, धोकेबाज मनीस, कावेबाज मनीस ह्या गोंयच्या विधानसभेन पावले हें दुर्दैव आहे गोंयकारांची. काँग्रेसच्या अध्यक्षांनी काही असो बेजबाबदार स्टेटमेंट केला. हे जे फॉरेनरच न्ही जे कोण गोंयांक पिड्यार करपा आयल्यात ते बरोबर इंडियेतले काही लोक जे आसात जेणी इलिगल वास्तव्य जे आसा ते आमच्या गोंयांत केल्ले आसा आनी ते मुखार सगळ्या लोकांक हानिकारक आसा हाची जाणीव सगळे गोंयकारांक आसपाक जाय. स्वता अशे हेजेर विचार मांडपी काँग्रेसच्या अध्यक्षाक हांव सांगूंक सोदतां की तुजे घरांत जे दुसरे प्रांतांतले ल्हानशे खोलीन 17 कितले जो लोक जे रावतात तांकां पयलीं घरांतले भायर काड. जे स्केलेटन शिरोडा हायर सेकंडरीन जाले जावं शिरोडा मेडिकल कॉलेजान ते इलिगल स्केलेटन तांणी दुसरे जाग्यार व्हरून पुल्लेले आसात. ताजेर सरकाराचे योग्य ते कारवाई जातली अशी म्हाका अपेक्षा आसा. ड्रग्स नेक्सस हे आयज रवी नाईक जे काल म्हणटा की आपूण हे एक्शन घेता आशिल्लो. हांव वास्तवीक एकच म्हणटा एखादे वेळ गोंयकाराक दिसतलें हो एक आमचो भावनीक संघर्श आसा की गोंयकारांचेर अटॅक जाता तेन्ना कोणाचें रक्त चाळोवप हें स्वाभावीक आसा. आमी टीव्हीचेर पळयत आसतना आमचें रक्त उसळटालें पूण आमी दुसरे वटचो कसो विचार करिनात. एखादे वेळ ह्या हांकांच नायजेरियनाक झडटा आनी तुमचे जे टीव्ही कॅमेरा जावं बाकीचे सगळे इलेक्ट्रॉनिक मिडिया फोकस जाता. एक क्लिप आमी जर इंटरनॅशनल लेवलाचेर इज इज नॉट गोइंग टू बी इंटरनॅशनल फोरमाक आमी तांकां कितें तरी दिता म्हणून एक मर्डर आमी ते दाखयतले. ताच्या नंतर लाठी समज पोलिसांनी लाठी चार्ज केलो जर जायत ते इन्सिडंट पिकअप करतले. हातून ह्युमन रायट्स वायोलेशन म्हणून हें जातलें. फायनली मॉब जो आसा ताका कोण कॅप्चर करपाक शकना. जो जबाबदार आसता तो पोलीस सर्वंट आसा म्हणून आयज पोलीस ऑफिसर एकदम कोणाच्या आंगार वचपाक शकना. पर्रा लोबोवाडो हांगा एका नायजेरियन तरणाट्याचे खून जाल्ल्याचे घडणुके वेल्यान परवरी आणि म्हापसा पुलीस स्टेशना भायर दुमशेणां घालपी 53 नायजेरियनांक पुलिसांनी अटक केली. शुक्रारा 25 नायजेरियनांक कोर्टान 14 दिसांची न्यायालयीन कादय फरमायल्या. तांची आग्वाद झेलीत रवानगी केल्या. उरिल्ल्याक मागीर हाडटले. मजगती नायजेरियनांची दादागिरी खपोवन घेवचे नात अशी घोषणा दिवपी नायजेरियनांची विरोधात रेंट अ बायक संघटनेन निषेध रॅली काढली. नायजेरियनाक लागून गोंयचे तरणाटे ड्रग्साचे विळख्यात सापडल्यात अशें म्हणून जाता तितले बेगीन गोंयांत बेकायदेशीरपणान रावपी नायजेरियनाक धांवडावचे अशी मागणी तांणी केल्या. म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. आमी जायत काडल्या कित्याक काल तुमकां कितें जालां तें तुमी पळयलां. हे नायजेरियन येवन हांगासर गोंयांत अशें दादागिरी करता आमच्या पुलिसांच्या आंगार वयता. कितें हेचो कितें तरी हें करूंक जाय आमचें कितें तरी सरकारान हेचो कितें तरी करूंक जाय म्हणून आमी रॅली काडल्या. आमी कितें दिसता की बाबा हे नायजेरियाक हांगासून गोंयसून धांवडचे. हेंकां तर हांगासून धांवडी ना जाल्यार हे आनीक येतले. फाल्यां कशें पोर्तुगीज पयलीं राज करता तशें आतां हेंचो राज जातलो गोंयांत. ह्या खातीर आमकां दिसता की हेंकां हांगासून धांवडचें म्हणून. कितें आनी त्या खातीर हे पळय ड्रग्स बी जो हाडटा हे सगळे तेच हाडटा आनी आयचो जो यूथ जो पिड्ड्यार जाला ड्रग्स सोडून तो हेंच्या खातीरूच जाला. आनी तर फुडें तर ड्रग्स फ्री तर गोंय करूंक जाय क्लीन दवरूंक जाय जाल्यार हेंकां पयलीं हांगासून धांवडूंक जाय हीच आमची मागणी आसा. आमी रेंट अ बायक आसा पळय तेंच्या निशेध म्हणून ही रॅली ऑर्गनायज केल्या. आमच्या वांगडा रेंट अ बायक ट्रॅव्हल्स टॅक्सी ओनर सगळे जितले मार्केटान बिझनेस करता तितले आमकां आयज सपोर्ट आसा. फुडें आतां आमची संख्या मातशी कमी जाली कित्याक आमी ऑन द स्पॉट दवरले तरी आसतना आमकां रिस्पॉन्स खूब मेळ्ळो. आमी फक्त अशें धरिलां की जो नायजेरियन येतलो तेजेर आमी वेव्हार करचे ना. ते गाडयो भाड्याक दिवप ना ताका घरा भाड्याक दिवप ना तिकेटी दिवप ना कसलोच वेव्हार तेंचे कडेन करप ना हें आमी धरला. झगडी झुजा आमी करचे ना. तेंच्यांनी कायदो हातीन घेतलो म्हणून आमी हातीन घेवचे ना. आयज नरकासूर म्हणजे नायजेरियन. आयज म्हाका अशें दिसता की एका नरकासुराक जळोवप म्हणजे एक नायजेरियनाक जळयतले आमी. सगळी घाण आसा ती आयज आमी सोंपयतले. फाल्यां दिवाळीच्यान आमी बरे कामाक सुरवात करतले. काणकोण करमल घाटार दिसान दीस अपघाताचे प्रमाण वाडपाक लागला. असोच एक अपघात ब्रेस्तारा घडलो. कर्नाटकाच्यान येवपी पोलो गाडयेन काणकोणा वचपी स्कूटरीक धपको दिलो. ह्या घडणुकेत स्कूटर चालक लक्ष्मीकांत फळदेसाय गंभीर जखमी जाला. ताजेर मडगांवच्या आपोलो विक्टर हॉस्पिटलात उपचार चलतात. काणकोणच्यान बबेश बोरकाराचो रिपोर्ट. प्रॉब्लेम म्हणल्यार कितें तो आपणा वेन सारको तुगेलो काणकोण वेन वयतालो हे भायली कर्नाटका गाडी इतली स्पिडीचेर येयली आनी ताका सामको धक्को दिन सामको उडयलो सामको. आनी हे इतली स्पिडीचेर गाडी चलयता ह्या वेळेचेर टर्न बी म्हूण पळयनाय
आनी सामकी स्पिडीचेर गाडी चलयतात हेंचेर कितें तरी एक्शन घेवपा जाय पोलिसांनी आनी इतलेंच की कितें सोरपीन काय कितें पिन चलयता म्हूण कांयच समजना. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. गोयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आमी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण विजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Pardes, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 11491. विसा उपरांत तुमका येवकार. काणकोणा सध्या पार्किंगाचो विषय तापला. जागो ना म्हूण पालिकेन खासगी इमारती मुखार पार्किंग करपाचो निर्णय घेतला. या निर्णयाचेर दुकानकार चाळवल्यात. मात हे विशीं नगराध्यक्ष महादेव देसाय हांका विचारले तेन्ना तांणी खंयच्याय परिस्थितीत पार्किंग जातलेच अशें सांगले. काणकोणच्यान बबेश बोरकाराचो रिपोर्ट. आमचे शॉपकीपर रेजिडेंट्स एरियाचे जेन्ना आमी आयकलां की हिंगा रिजर्व पार्किंग जाता म्हूण तेन्ना आमकां हिंगा आसतना रेजिडेंट्स आनी आमची शॉपकीपर्स ओनर्स आनी शॉपकीपर आसतना आमकां ही रिजर्व पार्किंग नाका. अशें तरेन प्रेझेंट पार्किंग केल्ले आसता लोक येयल्ले आसता आमी कोणाकूच मना करना पूण रिजर्व पार्किंग केलें जाय ती पब्लीक पार्किंग म्हणून बरयलें जाय तो आमकां त्रास जातले. आनी तेजो म्हाका दिसता ती एरिया जी आहा ती सायडबॅकाक सोडली. सपोज एक कोण एक बिल्डर परमिशन मागता तेन्ना आमकां सायडबॅक सोडचो पडटा. त्या भायर तेणें पार्किंग बी दाखोवचें पडटा. मागीर त्या टायमार ती सगळी स्टडी करून तो रिपोर्ट कलेक्टराक धाडलो आनी कलेक्टरान नोटिफिकेशन काडलें आसा की आमकां जागो 2 व्हिलरा उरतलो, आमकां नो पार्किंग उरतलो, आमकां 4 व्हिलर उरतलो.
मागीर ताका लागून म्हाका दिसता सगळीं शॉप ओनरांनी हातूंत कॉपरेट करपा जाय दिसता आनी जी तेंगे बिल्डिंगे मुखाल्ली जागा आसा ती सायडबॅकार सोडल्या आसा आनी 30 दिसां भितर तेणी एक्झिक्युटीव इंजिनियर रोड्स आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर हायवे हांचो 30 दिसां भितर तेजेर एक्शन घे म्हणलां म्हणल्यार हें जातालेंच आनी म्हाका दिसता सगळीं शॉपकारांनी हातूंत कॉपरेट करपाक गरज आसा म्हाका दिसता. कुशल तांत्रिक कामगारांची कार्यक्षमता वाडोवपाक तशेंच पर्यटन उद्देग आनी हॉटेल वेवसाय मळाचेर कुशळ कामगारांची मागणी पूर्ण करपाच्या हेतान आल्तीन पणजेच्या सरकारी तंत्रनिकेतन महाविद्यालयान समाजीक महाविद्यालय येवजण चालीक लावपाचें थारायला. केंद्र सरकाराच्या मनीस संशोधन उदरगत मंत्रालयान पुरस्कृत केल्ली ही येवजण 19 नोव्हेंबरा सावन आल्तीना वयल्या सरकारी तंत्रनिकेतन महाविद्यालयात सुरू जातली. पणजेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. I am proud to announce that ours is the only polytechnic in the state of Goa to be selected under this scheme among 300 polytechnics all over the country. Now this scheme has been started with the mission of Skilling India 2020. We find that in India there are a lot of young youth, population is there about 5 million people, but they are not productive. So central government has come with a mission to make them productive and give them the skills so that they can get right jobs and they can also start their own workshop or a small unit. All polytechnics and all colleges will become community colleges. Some of you may ask me what commerce colleges are going to do by becoming community colleges. Commerce colleges, half day the students have to go in the bank and half day come to the college. Now this every student, now this diploma course or in the colleges who are studying BCom and all, that will continue. Parallel to this system will come. And when we find that this system is more efficient and we get better qualified people, then slowly the formal system will stop. That will take some time. It will not stop immediately. Because we have to prove that this system is better than the existing system. And time only will tell. So there are 13 sectors, 57 specializations and 576 skill providers on the portal of AICT. You can go log in on the AICT portal, you can go to Google and type AICT, you will get a portal, and on the portal every information is given on the portal. In the institute they are going to come and learn writing skills, speaking skills and mathematical skills. Whereas technical skills they are going to go to the industry, to the SKPs, skill and knowledge providers who have been identified. We have also identified 2 courses here, refrigeration and air conditioning and building construction. We have here with us head of mechanical and head of civil engineering. But since this is a pilot project, we want to test the waters, so we have started only 2 courses, and now immediately all 11 courses will become community college courses. निमाणे कडेन परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. नायजेरियनांनी केल्ल्या तांडवा खातीर गोंयचे गृह खाते जबाबदार काँग्रेसीचो आरोप. काँग्रेस मागता मुख्यमंत्र्याचो राजीनामो. गोंयचे भाजपा सरकार बरखास्त करचे. सुदीप तामणकराची राज्यपालाकडेन मागणी. आणि पर्यटन मंत्री दिलीप पळयकरा आड पर्वरी पुलीस स्थानकात कागाळ. तर इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुम्ही पळयत रावा RDX गोवा. देव बरें करूं.